The lift irrigation pump house at Sangye, which was recently commissioned at the cost of 32 crore rupees for pumping of water from Salolim irrigation project main canal to delivery tank. The project was supposed to be beneficial for farmers, but shockingly, the 30 crore pump house is turned out to be a white elephant, as the farmers are still not getting any water for irrigation. Furious farmers slammed the pump operators for their behavior. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. बाप तूं हांगा सांगलो प्रगतील शेतकरी म्हणून तुका लोक वळखता आनी इतली वर्सां जाली तूं हांगा शेत किंवा तुगे बागायत करता. हांगा उदकाचो नवो जो गोव्हर्मेंटान लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो उबो केलो आसा तो फायदेशीर ठरता तुमकां काय ना? ना, तो बांदून तेणी कांयच आमकां उपेग जावना. आमच्या आमदारान खूब त्रास केले हो बांदपाक आनी बेगीन इनोग्रेशन केलें, सगळें केलें बेगीन आनी इनोग्रेशन केलें. आमकां पायपलायन घाल्यो, सगळें केलें. ह्या लिफ्ट इरिगेशनाक तेंकोन आमगेल्या भाटां आहा तो लिफ्ट इरिगेशनाक तेंकोन 100 मिटरांचें मुगे शेत आनी 100 मिटरांचें हांकां हिंचान माडी रोयल्यो, 1,500 माडी घाल्यो आनी आतां हांव डेली एंजुण्या पाडी मारता पूण एकूय दीस त्या प्लॉटाक उदक पावना आनी त्यो मोत्ताय. तुवें आतां व्हरून दाखयल्याय, तुवें चोयल्याय त्यो. आतां तूं हांगा येयल्ल्याक पंप आतां स्टार्ट मारला काय पयलीं मारलो? ना, हिंगा येयल्यार मेळोनाय ते तुका. हिंगा पिकनिके भोंवले अशें भोंवताय ते. आय 2 जाणां ते पिकनीक केल्ले अशें भोंवताय, मेळनाय ते. आतां हांव सकाळीं तेंजुण्या पाडी मारिता आनी आतां तूं येतरी आमी भाटां वयतरी आतां ते स्टार्ट मारताय. नाल्यार ते पंप सकाळीं 10 वरांचेर स्टार्ट मारताय, 11 वरांचेर तेंगे उदक प्लॉटां पावता. टाकी बरोबर उदक येवपा जायना, तें 11 तेंगे उदक पावता. सांजचे ते 3 3:30 स्टार्ट मारताय, 4:30 तेंगे उदक प्लॉटां पावता. हिंगेन चयल्यार ते कोण नाय, ते थांबून गेले. सुभाष फळदेसाय आनी WRD मिनिस्टर जो आसा सुभाष जो आमचो शिरोडकर हेका कितें सांगपाक सोदता तूं? ना, हांव तेंकां पर्सनली मेळोन चयता. हें कितें काय म्हूण मानवनी कारभार तेंगेलो मेळोनाय. 40 लाख एरिया उदक हे लिफ्ट इरिगेशन 400 हेक्टरां आनी हें आसून आयज 1 लाख भर पासून म्हाका दिसता सुवात हें ना, उदक ना हेंगेलें. हें कोत्ताय कितें म्हूण तें खबर ना म्हाका. हिंगा हेंगा मुवमेंट रजिस्टर दवरपा जाय. हिंगा हे कितें कोत्ताय, केन्ना येता हेंगा दवरपा जाय. हिंगा कांय ना. हिंगा फक्त धर म्हाका वांकडा आसा मोबायल दोनी हातीन धर बाप. अजब तुझे सरकार अशी म्हणपाची पाळी जी आसा ती शेतकारांची येयल्ली आसा. आमी सांगे मतदारसंघ आसा, सांगे मतदारसंघाच्या सालोली डॅमाचो जो मेन कॅनल गेला त्या कॅनलान उदक लिफ्ट करून जो 16 लाखाचो जो 16 कोटीचो जो प्रोजेक्ट आसा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट WRDचो तो हांगा अस्तित्वाक येयल्लो आसा. आतां जर पळयत आमी हांगा जुजीन डिकोस्टा म्हणटा तो प्रगतील शेतकरी गेली कितली वर्सां हांगा आपल्या लाखभर जमीन जी आसा ती कल्टिवेट करता आनी तितूंत खंय तरी आपले एग्रीकल्चर उबी करता. पूण ह्या उदका खातीर ताका खंय तरी हांगा मोठ्या प्रमाणात लाखांनी लॉस वचची पडटा. कारण एक आसा, हांगा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट जर पळयत जाल्यार हो उदक लिफ्ट करून जवळ जवळ 4 लाख लोकांक जमनीक ओलिता खाली हाडपाचो WRDचो 40 लाख जो ओलिता खाली हाडपाचो जो यत्न WRDचो आसलो तो खंय तरी असफल जालो दिसता. हांगा म्हाका दिसता अशें तेणी म्हणलें आसा जुजीन बाबान की 1 लाख सुद्दां जमीन हांगा ओलिता खाली येयना. म्हणजे हो 16 कोटीचो प्रोजेक्ट जो आसा तो कोणा खातीर आसा? हांगा जर आमी येयल्ले आतां हांगा पळयलें जाल्यार हांगा ऑफिस जें आसा स्टाफाचें तें ऑफिस खाली आसलें. ते खंय गेले खबर ना. केन्ना जर तांकां विचारीत ते सायडीर गेले म्हणटा. सायडीर केन्ना वयता? जेन्ना पंप स्टार्ट आसता तेन्ना सायडीर गेला कोण आयकपाक येता. हांगा पंप स्टार्ट नासलो. जेन्ना हांव आनी शेतकरी जुजीन डिकोस्टा हे जेन्ना तेजी एग्रीकल्चराक गेले तेजे नंतर खंय तरी हो पंप हांगा स्टार्ट मारलो आसा. फोनाचेर हांगा कोण तरी ऑपरेटर आसलो जो सेक्युरिटी आसा तो आपयता ऑपरेटरान तो पंप स्टार्ट मारलो वयता. आतां 5 मिनटां जालीं हो पंप स्टार्ट जालो आसा. म्हणटनी हे कितें करता जो WRD मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकर जो आसा तेणी हांकां अपॉयंट केल्ले फक्त पिकनीक करपाक काय कितें हो क्वेश्चन मार्क शेतकरी करता. दुसरे हांगा सांगेचो आमदार आनीक आमचो समाज कल्याण मंत्री जो आसा तेणी हांगा लोकांक जेन्ना एग्रीकल्चराक उदक मेळपाक जाय हेचे खातीर प्रयत्न करून जाता तितले बेगीन हे लिफ्ट इरिगेशन स्टार्ट केल्लें. पूण हांगा मनमानी जो कारभार आसा तो तुमकां पळोवपाक मेळटा. हांगा जे कामगार आसात तांकां खंय तरी ट्रान्सफर करपाची गरज आसा. कारण जो पर्यंत हांगा ट्रान्सफर करना तो पर्यंत टायम टू टायम लोकांक उदक मेळचें ना. आतां आमी जुजीन बाबाच्या जेन्ना प्लॉटांक गेले तेणी ज्यो माडी लायल्ली आसा कवाती बारीक लायल्या त्यो टोटली सुकून गेल्ली आसा. हेका उदक मेळना. ताका लागून जो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आसा हें तात्काळ ह्या प्रोजेक्टाचेर लक्ष दिवचें नाजाल्यार हो प्रोजेक्ट बंद करचो अशें लोकांची शेतकारांची मागणी आसा. इन गोवाती उदय देयकर सांगे. अजब तुझे सरकार म्हणपाची पाळी जी आसा ती शेतकारांची सद्या येयल्ली आसा. कारण एक आसा
की शेतीप्रधान हो आमचे राज्य आसा, शेतीप्रधान देश म्हणटा आनी शेतकरी जो आसा तो आपल्या खंय तरी पांयार उबो रावपाक जाय अशें सरकाराच्यो वारंवार ज्यो आसा त्यो गजाली चालू आसा आनी अनेक स्किमी सुद्दां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान सुरू आसा आनी WRD ह्या हितूंतल्यान खंय तरी ह्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक उदक सप्लाय करता, पुरवठो करता, जो शेतकऱ्या खातीर फायदेशीर ठरपाक जाय. ह्या खातीर आतां एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय की जेन्ना सरकार म्हणटा की युथान सुद्दां खंय तरी शेती हितूंक वळपाक जाय, आपल्या स्वताच्या पांयार उबे रावपाक जाय, सरकारी नोकरी फाटल्यान न धांवता शेती वेवसायांक भितर झोकून दिवपाक जाय. केन्ना झोकून दितलो? सरकारच्यो येवजण्यो ज्यो आसा, ज्यो कार्यान्वीत जाता त्यो खरोखर शेतकऱ्या खातीर फायदेशीर ठरता काय ना हो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो निर्माण जाता. प्रत्येक शेतकऱ्याच्या माथ्यार हो एक प्रश्न आसता. कारण आमी पळयता सांगेच्या आमी जो वाठार आसा चीच म्हणटा थंय वाठार जो आसा थंय जर पळयत जाल्यार अशी गजाल जाल्ली आसा जेन्ना WRDचो मेन कॅनल जो सालावली डॅमांतल्यान खंय तरी अप टू वेर्णा पर्यंत हें उदक सप्लाय जाता थंय पळयता. आनी WRDचो एक नवो प्रोजेक्ट जो आसा वर्स जालें जो अस्तित्वाक येयल्लो आसा तो लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट आसा. आनी ह्या हितूंतल्यान जवळ जवळ 40 लाख जी जमीन आसा, पडंग जमीन आसा किंवा एग्रीकल्चर केल्ली आसा ती खंय तरी ओलिता खाली येवपा खातीर हो प्रोजेक्ट निर्माण केल्लो. पूण आयची स्थिती टील आयज जर पळयत जाल्यार फक्त 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती ओलिता खाली येता. आतां हो प्रोजेक्ट कित्या खातीर, कोणाच्या बऱ्या खातीर, कोणाच्या फायद्या खातीर काय हो शेतकऱ्याक खंय तरी एक विपरीत परिणाम जाता हेजेर आसा. आमी सांगेचो प्रगतीशील शेतकरी जो आसा जुजीन डिकोस्टा हो कितले वर्सां ह्या वेवसायांक भितर आपल्या झोकून दिल्लो आसा, काबाड कश्ट करता, स्वता थंय राबता, पूण तेका खंय तरी ह्या लिफ्ट इरिगेशन जमनी उदकाचो हो फायदो हो जायना. जे लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो आसा, जो पंप बसयला, पंप सेट आसा, थंयच्यान 100 मिटरांचेर जुजीन डिकोस्टा हेजो प्लॉट आसा, पूण त्या प्लॉटाक आयज पर्यंत उदक पावना. कित्याक पावना हें विचारपाक जेन्ना वयता तेन्ना खंय तरी उलटी सुलटी उत्तर जी आसा त्या ह्या पंपाचेर काम करपी कामगारां कडच्यान मेळटा. आतां आमी जेन्ना गेले, जेन्ना शेतकऱ्या बरोबर तेज्या फिल्डार जेन्ना एग्रीकल्चर फिल्डार गेले तेन्ना पळयलें जाल्यार सुपारीची जी माडी आसा तो टोटली मेल्लेलो आसा आनी तांकां उदक पावलें ना. दुसरी जी गजाल आसा, पंप हावजार जेन्ना आमी एंट्री मारली त्या पंप हावजाचें ऑफिस जें आसा खाली आसलें, थंय एक दोन कामगार आसले ते खंय तरी एक ऑपरेटराक आपूण हाडटा फोन करून आनी आमी जेन्ना तो पंप खंय तरी स्टार्ट मारलो गेल्लो वयता म्हणटरी हलगर्जीपणान हांगा बेशिस्तपणां जी WRDच्या जो आमचो नवो प्रोजेक्ट आसा लिफ्ट इरिगेशन थंय पळोवपाक मेळटा. म्हणटरी ह्या लोकांक हांगा सुभाष शिरोडकर जो आसा WRD मिनिस्टर हेणी फक्त पिकनीक करपा खातीर ह्या लोकांक हांगा नेमणूक केली काय कितें असो जुजीन डिकोस्टा हेणें प्रश्न केल्लो आसा. जेन्ना ह्या एग्रीकल्चराक उदकाची सोय जेन्ना करता WRD तेन्ना उदक हें पावपाक जाय. सरकाराच्यो घोशणा ह्यो फक्त कागदपत्राचेर न रावता त्यो खंय तरी अस्तित्वाक येवपाक जाय अशोय शेतकऱ्याची मागणी आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन जे कामगार जे आमचे मेन कॅनलाच्या लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो आसा चिचांक तांकां खंय तरी ट्रान्सफर करून हांगा नवीन खंय तरी भुरगे नियुक्त करपाची गरज आसा. सुभाष फळदेसाय जो आसा, जो सांगेचो आमदार आसा आनी समाज कल्याण मंत्री हेणी सुद्दां मोठे त्रास घेवन हो लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो. कारण शेतकऱ्याक खंय तरी त्रास जावपाक येना, शेतकऱ्याक टायम टू टायम उदक मेळपाक जाय आनी खंयचें एग्रीकल्चर हें ओलिता खाली येनासतना लॉस जावपाक जायना हेजे खातीर तेणी प्रयत्न केल्ले. पूण आयज हांगा मनमानी कारभार जो आसा हेजे खरोखरच सुभाष फळदेसाय आमदार सांगेचो मिनिस्टर आसा तसोच सुभाष शिरोडकर जो आसा WRD मिनिस्टर हेणी तातडीन हांगा एक्शन घेवपाची अत्यंत गरज आसा अशेंय जुजीन डिकोस्टा ह्या शेतकऱ्यान मागणी केल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.